म्हापसा मतदारसंघ सध्या कोयराच्या रेवाड्यात सापडला। कोयराक लागून लोकांक बरोच त्रास सोंसचे पडटा। शेटयेवाड्यार तर पळयत थंय ब्लॅक स्पॉट आशिल्ले, पूण नगरसेवकांनी एक शक्कल लढयली। कसली ते आयकुया नगरसेवक तारक आरोलकारा कडल्यान। तारक बाब, सध्या म्हापशान म्हणटा तो कोयराचो विशय खूपच गाजता। वयता थंय आमकां ब्लॅक स्पॉट्स पळोवपाक मेळटा आनी ही जी गार्बेज आसा पळय ही डेली क्लीन केल्ली वचना आनी थंय आमकां सगळ्याक वयता थंय राशीच पळोवपाक मेळटा। तुमच्या वॉर्डान सर सध्या कितें परिस्थिती आसा? माझ्या वाड्यान परिस्थिती तुम्ही पयली न्हू, पयलीच तर आतांचे सांगता। पयली माझ्या वाड्यान अशीच परिस्थिती आसली जशी म्हापशाभरान आसा। सगळ्याक ब्लॅक स्पॉट 4 जाग्याचेर ब्लॅक स्पॉट आसले आनी अशी इतको कचरो जमा जातालो की 2 गाडयो पावनासल्यो दिसाक। आमची म्युन्सिपालिटीची एकूच गाडी येताली आनी तो अर्दो कचरो उरतालो, 2 गाडयो पावनासलेल्यो। म्हणून गाडयेचो ह्यो जो गार्बेजाची गाडी अनअवेलेबल आसता म्हणून हांवें एक गेल्या वर्सा एक गाडी घेतली गार्बेजाक, म्हणजे तितून कचरो व्हरपाचो म्हणून। आनी जे बारीक बारीक खंय आमच्या वाड्यार आनी लोकांचे जे कचरे आसलेले ते थंयसून हांव म्हाज्या ओन लेबरांनी जमा करून उडयतालो व्हरून। आनी मागीर कितें जालें, अशेंच चलता चलता कितें जालें, खुबशे कचरो वाडोंकूच लागलो। म्हणून तेजेर आमी एक म्हाज्या वाड्या वयले एक बरे मागपी आसात आनी जे वेल नोन, म्हणजे ह्या गार्बेजा बद्दल वेल नोन पीपल आहात, तेंची एक बैठक घेतली आमी। तेंची एक बैठक घेवन मागीर हेजेर कितें सोल्युशन काडपाचें म्हणून हें केलें जाल्यार आमी हे गार्बेजाचे जे ब्लॅक स्पॉट आहात ते सारकेच बंद करपाचें अशें डिसिजन घेतलें, जेणे करून आमी हो वाड्यार गार्बेजूच जावचो ना। तेज्या खातीर पयलीं म्हणजे आमी लोकांक घराघरांनी सांगलें गार्बेज उडो नाका, खंयच उडो नाका, रस्त्यार उडो नाका, तुमची गार्बेज घरात कडेन थेया, ड्राय आनी वेस्ट सेग्रिगेट करा आनी आमचे जे म्युन्सिपालिटीचे जे स्टाफ येतात तेंचे कडेन दिवपाचो, जेणे करून तुमकां आनी रस्त्यार उडोवपाची गरज पडची ना। पूण एकदां म्युन्सिपालिटीचे लेबर नासता, 8 दिसांनी एकदां बीन चुकता जाल्यार परत गार्बेजाचो डंप वाडोंक लागलो। म्हणून जे गार्बेजाचे स्पॉट आसलेले थंयसर सगळे क्लीन करून एक बरे गार्डनां केल्यात, 4 ब्लॅक स्पॉटाचेर गार्डनां केल्यात। इतकेच न्हू जाल्यार गार्डनां करतना परत कोणी उडोवंक जायना म्हणून थंयसर कॅमेरा घातल्या, जे ओन खर्चांनी कॅमेरा घातल्या, सगळ्या ब्लॅक स्पॉटांचेर कॅमेरा घातल्या। आनी आतां अशी परिस्थिती आहा की खंयसरूच ब्लॅक स्पॉट ना। आनी मेन म्हणजे वाड्या वयरचे म्हाका एक बरें दिसता सांगपाक, हांवें तांकां एप्रिशिएट केला वाड्या वयरच्या लोकांक ग्रुपार पासून, कोणूच कचरो उडयना रस्त्याचेर। पण आनी तेच्या मदीं आनी एक हांवें गार्बेजाची लिफ्टाची गाडी घेतली, पण आतां ती दोनूय गाडयो म्हाज्यो कमी यूज जातात। म्हाका बरें दिसता पळोवपाक, कित्याक गार्बेज पडात ना जाल्यार गाडयेचें युटिलायजेशनूय जायना। पूण गाडी ज्यो आहात आमच्या वाड्या खातीर आसात, केन्नाय फोन करतात लोक, आपले डेब्रीज बीन ना जाल्यार गार्डन वेस्ट बी जाल्यार तेन्ना तेंच्या दारान व्हरून लायता आमी गाडी आनी ते कचरो भायर उडयता। हांगा पयलीं खूब कचऱ्याच्यो राशी जाताल्यो, तुमी हांगासरले लोकलाक कितें म्हणटा? आता कोण उडयना, तेणे तारकान हें केलें बी लायल्या आनी गार्डन बी लायल्या, कोण उडयना आतां। पयलीं कसो कचरो आसतालो हांगा? खूब घाण आसलें आसा, खूब डीग दोन शिवाराय नासले पयलीं म्युन्सिपालिटी। कितले ती म्हणजे कितल्या वर्सांचो प्रॉब्लेम आसलो? खूप वर्सां आतांच चालू केले हेंचे बंद जावप, खूप वर्सां जाली। सो आतां गार्बेज हांगा कोण हाडून उडयना? कोण उडयना आनी ते गार्बेज जालें एक पाटी कितें आसा, एक पाटी येता एक वळवळ कचरो घेयना, एक पाटी हांगा उरता म्हणटा। सो आतां डेली कलेक्शन करता? आतां करता गेली, पूण एक पाटी दुसरो गार्बेज घेयना तो, आमकां व्हरून थंय उडयता पडटा। ओके, सो आतां ही जी गार्बेज हांगा आसतली ते आतां कोण हांगा लोक हाडून उडयना? उडयना। येस। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।